बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगाच्या भावनो भयणीनो, माय म्हयनो मुरये माय समर्पण दिलो म्हयनो जावन आसा आनी ह्या म्हयन्याच्या 11 तारखेर आमी आसाव. 11 दीस जावन आसा. मुरये मायेन एलिझाबेथेक भेट दिल्ली. हें फेस्त आज आमी आचरण करता. मुरये माय जेजूक संवसारी हाडूंक कारण जाल्ली आनी तीच मुरये माय आमकां सदांच जेजूक तिच्या पुताक आमकां दिवंक आशेता. तोच जेजू ह्या बोपूय सक्रामेंतांत आमच्या मदें हजर जाता. ताका आमी मोगान स्वागत करया. आमचें काळीज ताका आमी उगडया. गावन हिंदी गीत दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 30, पान संको 30 आणि 4, पेज 34 ये 30. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मेरी आवाज़ सुन द्वार अपना खोल दे. जो मेरी आवाज़ सुन द्वार अपना खोल दे. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आज मैं और तू यहाँ मिलके खो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिलके खो जाएंगे. साथ भोजन भी करें प्यार से, बस प्यार से. साथ भोजन भी करे प्यार से, बस प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. मैं आ गया तेरे द्वार पे. मैं आ गया तेरे द्वार पे. बोपोई सक्रामेंतांत आमच्या बसोत हजर जाल्ल्या सोम्या, तुज्या पवित्र हजारपणांत येवचे भाग आमकां तुवें फोव केल्ल्या पासत तुका आमी अर्गां दिताव. हो वेळ तुज्या संगातपणान करसूंक तुवें आमकां फोव केलाय. आम्हा हर एकल्याच्या जिवितांत वर्ते अजापा विस्मितां तूं करून आसाय. आमकां कितेंच तो उणें करिनाय आमच्या जिवितांत. तुजी दया आनी तुजी
खाकूल तूं निरंतर आमचे तूं दाखयताय. जशें किर्तनकार किर्तन 20:3 ह्या किर्तनां सांगता, सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सरस्पराच्या घरांत हांव सदां खाल रावतलो. वैसम्या, तुजी दया आनी तुजो मोग आमकां दिसपरते संगात दिवन आसात आनी तुज्या हजरपणां तुज्या घरांत रावचे भाग ह्या सकाळच्या वेळार तुवें आमकां दिल्लें तें आमी वळखून घेवन तुका अर्घां दिवंक आशेत हांव. आज तुज्या सर्गींच्या आमच्या सर्गींच्या मायेचे तुज्या मायेचे फेस्त आमी आचारसीत आसतना तिने एलिझाबेथेक भेट दिले ते फेस्त आमी संभ्रमत आसतना तिने गायलेलें तें गायन, ते स्तुती गायन आज आमचें गायन करून आमी घेता. हांव ह्या पवित्र सक्रामेंता सोम्या तुजें हजारपण वळखून घेवन आमचें काळीज आमचें मौन आमी तुजें थंय उबारता. हांव आनी आमच्या सर्गींच्या माये संगी मेळोवन आज तुका आमी अर्घां दिवन तुजी स्तुती गाता. हांव तुका आमी वाखणता. हांव आनी सदांच तुज्या हजारपणांत रावून तुजी महिमा गावंक तुजी कृपा आमी आज मागता. हांव सगळे आमी सांगाता मेळून आमच्या सोम्याची आमी स्तुती गावया, ताका वाखणया. बरी माय बरी आमचें ल्हानवीकपण सोम्या समोर आमी वळखून घेवया. ताची दिवरती पदवी आमच्या जिवितांत आसा म्हणलें सत आमी समजून घेवया आनी आमचें जिवीत ताका आमी भेटया. गावन हें गीत आमच्या गायनाच्या बुकान तावनू गीत संको B904 5 अंको 80 पेज 85 B94. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवीक गाथा, म्हज्या तारोकातें उल्हासता. ताणें केल्यांत महात कार्यां जिणयेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता, म्हज्या तारकांतय उल्हासता. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. सोम्या आमचे तुझे सदांच दयाळाय तुवें दाखयलाय. तुज्या बळवंत हातान तुवें आमकां उखोवन धरलाय. दिसपरते आमच्या जिणयेन तुवें आमकां कुरपेन भरलाय. कितेंच आमच्या जिवितांत तुवें उणें करूं नाय. ह्या पासून सोम्या तुका आमी अर्घां दिता, तुका आमी वाखणता. तुजी महिमा आमी गाता. ताणें आपले रस्ते दाखयली दयाळा, तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो. कित्या सकदेवंता विचित कामां केल्या, भाग्यवंताचे नांव. ताणें आपले रस्ते दाखयली दयाळाय, तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो. कित्या सकदेवंतान विचित कामां केल्यान, भाग्यवंताचे नांव. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा.
सम्या किरकोळांक उंच बारसो देव तूं जावन आसाय. गरव्यांक हंकारांक दुस्पटावसो देव तूं जावन आसाय. आमकां समी तुज्या मुखार येवन कालती करता आसतना तूं आमकां उंच बारथाय. हरी एक आमचे अस्कत काय आमचे उणेपण कितें आमकां पातकां व्हरता त्या हरी एका सक्तीचे जैत व्हरोंक तूं आमकां धराळ मुपान तुजी कृपा दिताय. हे सदांच्या दिसा मोळखोण घेवन समी आमकां समी तुज्या मुखार कालती करता आनी तुका आमी वाखणता. आपल्या बळवंत बावळ्यान ताणें बळ दाखयलें. हंकार्यांक गर्विश्टांक ताणें दुस्पाटायलें. पदवेदारांक वयता ताणें सकला घालें आनी किरकोळ्यांक उबारलें. आपल्या बळवंत बावळ्यान ताणें बळ दाखयलें. हंकार्यांक गर्विश्टांक ताणें दुस्पाटायलें. पदवेदारांक वयता सकला घाले आनी किरकोळ्यांक उबारले. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता. म्हज्या तारोकातय उल्हासता. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. सदां सम्या तूं आमचे तुजे दया खाकू दाखयताय. संततीच्या संतते पर्यंत तूं आमचे ते विश्वासी जावन आसाय. तुज्या विश्वासी मोगांत तूं आमकां दिसपरते सांबाळताय. धराळ तुज्या आशिर्वादांनी देणे आनी आमकां दवरताय. भियेनाका हांव तुजे सांगात आसा म्हूण तूं आमकां धैर्य दिताय. आमचो हात धन आमकां तूं चलोवन व्हरताय. ह्या म्हजो सम्या तुका आमी अर्गां दिता. तुका आमी वाखणता. सदां तुजी महिमा घावन तुज्या संगतपणांत रावूंक आशेता. भुकेल्ल्या लोकांची ताणें भुगतां बैली आनी रित्या हातान धाडलें ग्रेस्तांक पाटी. आपणाक भियेतेल्या दाखयता तो काकू सदां संततेन संतते. भुकेल्ल्या लोकांची ताणें भुगतां बैली आनी रित्या हातान धाडलें ग्रेस्तांक पाटी. आपणाक भियेतेल्या दाखयता तो काकू सदां संतते तांव संतते. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता. म्हज्या तारोकातय उल्हासता. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता. म्हज्या तारोकातय उल्हासता. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. हालेलुया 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 हालाला बालाला शराला. Thank you Jesus, praise you Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भावनो भयणीनो, मोरये मायेन एलिझाबेथीक भेट दिल्ले आयचे फेस्त आमी आचरसुच्या संदर्भार मोरये मायेचे स्तुती गायन आमी गायले. त्या स्तुती गायनांत मोरयेन सदांच देवाक वाखणचें, देवाक अर्गां दिवचें, ताचें व्हडपण वळखून घेवचें आनी आपलें किरकोळपण स्विकार करचे विशयांत तें गायन जावन आसा. आयच्या दिसा मोरये मायेचे फेस्त आमी आचरण करता आसतना मोरयेन एलिझाबेथीक दिल्ली ती भेट आनी त्या भेटे मुखांतर आमकां मोरयेतावन कितें शिकोवंक मेळटा ह्या विशयान थोडो वेळ आमी नियाळ करया. बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडिल्ल्या वेळार थंयसर
एलिझाबेथ विशांत बडव्यान गब्रिएलान उल्लेख केल्लो आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत पयल्या वस्वरांत 20 आनी 16 वळींत हांव थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. मोरयेक त्या वेळार खंडीत जावन हेरांची गरज आसली, पूण ती गरज समजता एलिझाबेथेक ती 6 म्हयन्याची गर्भेस्तीन म्हणल्यार तक्षण तिका कळयल्या तक्षण तिका तिच्या उतर प्रायर गर्भ सांबाळला म्हणटा आसतना तिका सडीत मापान हेरांची गरज आसा म्हणलें सत्य वळखून घेता. आनी तीच ते कश्टाची सुवात दोंगराळो प्रदेश तो जावन आसा ती तिची भेट करूंक वेता. मोरयेचो एक वर्तो शेगून आमी पळोवं जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, ती दुसऱ्यांचे कश्ट दुसऱ्यांची गरज पयलें समजून घेता. सबारपोटी आमी चिंचा आसा कोणे एकल्या कश्टान त्या दुकान आसा जाल्यार ताणें येवन ताजे कश्ट आमकां सांगात जाय, ताचें दूख आमकां सांगात जाय, ताची गरज कितें म्हणून आमकां सांगात जाय, तवळ आमी तांकां हेल्प करयेत, आदार दियेत म्हणून. पूण मोरी आमकां शिकयता की कोणीय एकल्यान कश्टा दुकान आसल्यान तुका येवन सांगात जाय म्हूण तुवें वेट करीत जाय म्हूण ना, तुवें राखून रावत जाय म्हूण गरज ना. तुज्या दोळे तूं जर तर काळजाचे दोळे ते दयाळाचे दोळे तूं उक्ते दवरताय तर खंडीत जावन तुका हेरांची ती दूख तांचे कश्ट समजता आनी तांणी सांगनासतनाच ती मुखार सरता. आमी पळोवं जाल्यार थंयसर काना शहरांत लग्न मटवाक ते गेल्ल्या वेळारी कोणीय येवन मोरयेक सांगूंक ना की थंयसर वायन उणो पडलेलो म्हणून, पूण ती पळयता, ती परिस्थिती समजून घेता आनी आपल्या पुता जेजू लागीं ती म्हणटा तांकां वायन उणो जाला. ते आमी पळयता मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या आपोस्तला संगाता मोरी मागण्यार आसा. आपोस्तलाच्या त्या पुस्तकांत अवस्वारी 14 वळींत आमी वाचता, जेजूच्या मरणा उपरांत आपोस्तल खंगाल जाल्ले भियान आशिल्ले आनी त्या वेळार मोरी तांच्या संगाता आसा. मोरये खंडीत जावन विशेश दूख आशिल्ले त्या संदर्भार, कठीण दुखान ते आशिल्ले. आपलो एकलोच पूत भोव क्रूर रितीन मरण पावल्लो आनी ते दूख एक आवयन सोंसचें तितलें सुलाभ न्ही आनी हेरांची बुजोवन तिका गरज आसली त्या वेळार. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी पळयता मोरी जेजूच्या शिश्य सांगाता थंयसर आसा तांकां बुजोवच्या खातीर, तांच्या गरजान पावच्या खातीर, पवित्र आत्म्याच्या त्या येण्या खातीर तांचेर ते येणे जावच्या पासून मागोवंक तांचे सांगाता ती आसा. एक वरतें सत मोगाच्या भाव भयणीनो, मोरी मायेच्या ह्या संगतीतान पवित्र पुस्तकांत उगडापे करता की आमची सर्गींची माय आमकां तिच्या भुरग्यांक सदांच जेजू सरशी दवरूंक आशेता. जेजूच्या त्या मोगाच्या वेंगेंत सदांच आमी रावच्या खातीर ती निरंतरी वावूरून आसा आनी ह्या खातीर आमचे हर एक कश्ट दूख ती समजता. आवयचे तें व्हरतें काळीज, आवयचें व्हरतें काळीज जावन आसा. भुरग्यान तेजे गरज कितें म्हूण सांगात जाय म्हूण ना, आवयक समजता भुरग्याक कितें गरज आसा आनी आवय भुरग्याच्या त्या गरजान पावता. आमची सर्गींची माय मोगाच्या भाव भयणीनो सदांच आमच्या गरजान पावची ती माय जावन आसा. नित्य आदाराची माय म्हणून तिका आमी आपयता. सदांच आमकां आदार दिवची तसली. फाटल्या दिसांनी हांगासर रितीर जावन आसा. आमची भयण विमला हांगासर ती तेंच्या तिच्या शिकोवणेन ती परत परत उल्लेख करून सांगून आसा. ती म्हणटा सबार तरेचे कश्ट म्हाका अनुभव करूंक मेळिल्ले म्हज्या जिवितांत. तिका ते जेजूचे ते घाई तिच्या आंगार आसा, तिच्या कुडीर आसात. ते व्हरती खुना जेजू तुज्या मुखार आमकां दाखोवन आसा म्हणटा आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो ती सांगता की विशेष रित्या कश्टा मुखांतर एक विशेष अनुभव सोम्या सोतीने जोडलेलो आनी त्या अनुभवांत ती वांटून घेता आसतना म्हणटा मोरये मायेचो सांगात भोवर त्या रितीन तिणें अनुभव केलो जावन आसा. मोरी सदांच सांगाता रावून म्हाका सोलोन व्हरता आनी तिणेंच म्हाका एक दिल्लें ते कोंत
केदेंस ती कोणत्या तिच्या हातांत पयस वरिना सदांच तिच्या संगात आसा मोरये मोगाच्या मायेच्या संगातपणांत ती दिसपरते चलोन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी हर एकल्यानी सर्गींच्या मायेचो संगात मागा जाय, जोडी जाय. तिच्या संगी रावून आमी जेजूचो पाटलाव करी जाय. कित्याक मोरयेची आशा जावन आसा आमी तुज्या भुरग्यांनी सदांच जेजू सच्ची रावून ताच्या मेटांनी चलोवंक. तर सर्गींच्या मायेचो आदार ह्या वेळी आमी मागया. आमच्या सर्गींच्या मायेक आमी उलो मारया आनी म्हणया, माय म्हजे माय, देवाचे माय, दया तूं दाखय आमचे तुजी. आमी तुजी भुरगीं तुका उलो मारतांव, तुजेर आमची फात्येनी आमी थीर करतांव. दया तूं दाखय आमचेर हे माये म्हणून सर्गींच्या मायेक आमी आज उलो मारया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत सांको G12 पांचसंको 164 पेज 164 G12. माय मोचे माय, देवाचे माय, माय मोजे माय, देवाचे माय, माय मोजे माय, देवाचे माय, माय मुझे माय, देवाचे माय. दया दाखय तूं आमचेर, दया तूं दाखय आमचेर तुजे. माय मोजे माय, देवाचे माय, माय मोजे माय, देवाचे माय. उलो मारतांव तुका आमी, उलो मारतांव तुका आमी. दया तूं दाखय आमचेर तुजी, दया तूं दाखय आमचेर तुजी. माय मोजे माय, देवाचे माय, माय मोजे माय, देवाचे माय. तुजेर आमची ओढ फात्येनी, तुजेर आमची ओढ फात्येनी. दया तूं दाखय आमचेर तुजी, दया तूं दाखय आमचेर तुजी. माय मोजे माय, देवाचे माय, माय मोजे माय, देवाचे माय. आमी मोगाळ भुरगीं तुजी, हे मोगाळी माय, आमचे तुजी दया दाखय. जेजूच्या वाटेन आमी समकोंक तुजो आधार दी. कितें तुज्या पुता जेजू थावन आमकां पयस सरोंक दिनाका. तुज्या मोगाच्या वेंगेन घेवन मोगाळी माय आमकां सांबाळ. परदेशी बाळका सरामी, परदेशी बाळका सरामी. दया तूं दाखय आमचेर तुजी, दया तूं दाखय आमचेर तुजी. माय मोजे माय, देवाचे माय, माय मोजे माय, देवाचे माय. माय मोजे माय, देवाचे माय, माय मोजे माय, देवाचे माय. माय मोजे माय, देवाचे माय, माय मोजे माय,
देवाचे माय. आमची सर मागणी, आमच्या गरजो, आमचे ते सावां काजाचे आमचे अत्रे कितें आसात ते सक्कड ह्या वेळार आमच्या सोम्या मुखार आमी दवरया. आज जल्म दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक तरान आमी सोम्याक अर्घां दिवन तांचे पासत मागता. आज जल्म दिवस आचरण करता डोनाल्ड लोबो मल्लिकाटे तावनू, लीना डिसोजा, सेंट अबिगेल ग्राशिया डिसोजा दुबई तावनू, काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात हेनरी आनी दुल्सिन डिसिल्वा आंबोली तावन. आमच्या भाव भयणींक आज आयच्या दिसाचे उल्हास तांकां पटयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आमी आज मागता. हांगासर आमकां सभासनांनी तांच्या कुटुंबांत सोम्यान उतरला सर आशिर्वादा पासत दिल्ल्या कुरपेदाना पासत अर्घां दिवंक सांगलेलें आसा. आज प्रत्येक जण अर्घां दितात. वसंत आनी मरिठा फर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलूर तावनू, वर्नन तावरो बेंदूरू, मिशेल अल्बुकर्क बेंदूर, जेसन आनी जोएल डिसोजा पेरमनूर, अतुस वेगस बद्यार, रॉबर्ट लोबो, हेमलता आनी फिलिप डेसा मुंबई, ओलिविया मरिया डिसोजा बजाले, अलोशियस आनी मॉरिन रोजारियो, जेरुवासियो आनी आलिस पिरेरा गोवा, लीना अल्फोन्सो काक्वा मुल्की, विल्मा मॉनिस घाटकोपर. हे आमच्या सर भाव भयणी सवे सोम्यान आमच्याय कुटुंबांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत केल्ल्या सर बऱ्यापणाचो उडास करून ताका आमी अर्घां दिवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभार सर विविध त्या सावां पासोती आमकां मागोवंक सांगला. प्रत्येक जावन आस्पत्रेंत आशिल्ल्या भाव भयणी पासत मागोवंक सांगला. पिडेशिर आसल्या कश्टा दुखांत आशिल्ल्या भाव भयणी पासत मागोवंक सांगला. बरें फलितांश मेळच्या पासत परिक्षेन मागणी विचारलेले आसा. बरीं कामां मेळच्या पासत मागोवन आसात. सर सवा आमी सोम्या मुखार दवरया. प्रत्येक जावन आज बऱ्या भलायके पासत मागणी विचारता. एल्सी लुईस आनी हिल्डा कास्तेलिनो, तशेंच जॉन आस्टन मँगलोरू, कुटुंबाच्या सवा पासत मागणी विचारता. मारिया जोसेफ मुंबई, बिजनेसांत वडा वाजोवच्या पासत एंजल MF जी आनी कंपनी घाटकोपर, कुटुंबाच्या त्या सवा पासत मागणी विचारता. आनी प्रॉपर्टी विशयांत सारकें जावच्या पासत सकट दस्तावेज समाज जावच्या पासत मागणी विचारता. मॅथ्यू डिसोजा आनी कुटुंब बेंदूर तावनू, तशेंच बऱ्या भलायके पासत मागोवंक सांगला. रिचर्ड पिंटो कासिया, कुटुंबाच्या सवा पासत काकवा तावन मुल्की मागणी विचारता. डॅरिल सल्डाना. ह्या त्या सवा सवे आमची कितें त्या सवा आसात आमकां कोणें मागोवंक सांगला. मागणी आमी बसयल्लें आसा. तांचोय उडास काडून ते समोर सकट सोम्या समोर आमी दवरया. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या. आमचें प्रार्थना सोम्या. आमच्या कुटुंबांतल्या सनस आमी अंतरल्या सनस उडास काडून तांचे पासत मागया. आज प्रत्येक सावन आमी उडास काडून मागता. देवादीन आल्बर्ट जुलियाना कास्तेलिनो उडुपी, देवादीन विनिफ्रेड डिसोजा मुंबई, कुटुंबांत अंतरल्या उडास काडास मागणी विचारता. जेसिंता डिसोजा पेरमनूरू, मागतो आमी देवादीन एलिझाबेथ आनी आल्बर्ट सरावो मुंबई, देवादीन लॉरेन्स मचादो मँगलोर ताच्या जल्मा दिसाच्या उडासाक. मागतो आमी देवादीन गॉडविन नोरोना बेल्लूरू, कुटुंबांत अंतरल्या उडासकार मागणी विचारता. रोशन डिमेल्लो आनी कुटुंब केलराय. मागतो आमी देवादीन डॉल्फी वास मँगलोरू, देवादीन डेनिस लोबो मँगलोर, देवादीन लुईस लोबो कंदिवली आनी देवादीन लॉरेन्स ग्रेगरी मॉनिस मडंत्यार. हांचे सवे आमच्या कुटुंबांतल्या अंतरल्या सर आमच्या भाव भयणींक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंको दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन.
सरल्या समेस भावार्थ त्यांच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विषय घेऊन दीत आमेन. सोम्या मुखार आमकां समिकालती करूया, ताचे आशिर्वाद आतां स्वीकार करया. येतावामी बोड संतोषा सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती बोड उल्हासा जेवणा तुझ्या सर्गीच्या जेवणाक तुझ्या सोमिया पूर्वेन आमी आयल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्तय मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आयच्या दिसा पवित्र सभा मोरी एलिझाबेथीची भेट ही परब आचारसिता. माय म्हयनो हर एक रितीन मोरयेक समर्पिल्लो जावन आमी तेर्साचें भक्तीपण आदारतांव आनी त्या द्वारे मोरयेन तिच्या जिवितांत पाळिल्लीं सगळीं सतां जियेल्ले सगळे शेगूण आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी त्या प्रमाणे आमची जिणी देवाक मानता तसली जावन करूंक हर एक प्रयत्न आमी करतांव. आनी हो माय म्हयन्याचो अकरेचो दीस मोरयेन एलिझाबेथीक भेट केल्ली परब आचारसून आमच्या जिवितांत पेल्यातय देवान आमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण नियाळण तेंच बरेंपण तांचे थंय पासारूंक आमकां पावणें आसा. त्या खातीर एकामेकाच्या संबंदांत एकामेकाच्या कुमक करच्या आनी हर एक रितीन तांकां आदार दिवच्या जिविताच्या चालींत आमची जिणी सारल्यार मात्र सर्व रितींनी आमच्या जिवितांत देवातावन जोडचें बरेंपण कार्यागत जाता म्हणलें आनी सर्व रितींनी आमच्या जिवितांत तें बेसांव आमकां लाभता म्हणलें सत आज उगडापें जाता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. मोरये बरी सदांनीत देवाक मानता तसली जिणी जियोंक प्रयत्न करचे खातीर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. जायते फावटी देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत आमची जिणी जियोंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मोगचून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर. महिमा देवा कुसगे
आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या भुजरात बसताय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा तुझ्या पुताक आपल्या कुशव्यांत घेऊन आणि पवित्र आत्म्यान बरोवन ओंकार मोरी आपले मावशे बहिणी एलिझाबेथीक तुर्तान भेट दिवंक गेली त्याच पवित्र आत्म्याचे चलोवणेन आमी पेल्याच्या गरजांक पावो आणि मोरये बराबर सदां तुझी महिमा वाखणू आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. झेफानिया प्रवदेच्या पुस्तकांतले वाचप सियोनाच्या दुवे संतोषान बोब मार इस्रायेला उल्हासान गितां गा जेरुझलेमाच्या दुवे संतोष बरी जा सगळ्या तुझ्या काळजांत उल्हासीत जा तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केलां तुझ्या दुस्मनांक ताणें पाटीन धांवडायल्यांत इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुजे मदें आसा तुजेर आनीक विघ्न येतले म्हणून बिरांदरची गरज ना त्या दिसा जेरुझलेम विशीं अशें म्हणटलीं सियोना भियेनाका तुझे हात गळूंक दिनाका सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा जय दितलो झुजारी तो तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो आपल्या मोगान तो तुका नवीन करतलो उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो हांव तुजें निर्भाग पयस करतलो ताची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना देवाचें उतार देवाचे उपकार श्लोक वर्तो तो इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें आसा तो खरेपणी वर्तो तो इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें आसा तो खरेपणी निजायकी देव म्हजो तारोक ताचेर म्हजो विश्वास ना म्हाका भिरांत कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बोळ ताचें हांव किर्तन गायतां तो म्हजो सडवणदार सडवणेच्या झरींतलें संतोशान तुमी उदक काडटल्यात श्लोक वर्तो तो इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें आसा तो खरेपणी सर्वेस्पराक दिन वासा व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव गाया सर परजांक ताची वर्ती कृत्यां कळया ताच्या नांवाची वडविकाय परगट करा श्लोक वर्तो तो इस्रायलाचो पवित्र देव
तुमचे मध्ये आसा तो करेपणी. सर्वेस्परा कीर्तन गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विजमेता. गांवाक सगळ्या गांवन कळया ताची वर्ती कामां. सियोनाच्या निवास्यानो व्हडल्यान बाब मारा, गितां गायन करा, कित्याक व्हरतो तो इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मध्ये आसा तो खरेपणी. श्लोक. व्हरतो तो इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मध्ये आसा तो खरेपणी. उद्गार. Alleluia. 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 जे सर्वेस्परान तुका कळयलें तें घडून येतलें म्हूण सतमानलें देखून बागी तूं अवकारी मरिये. Alleluia. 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसो. सालुखा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. देवदूतान मोरयेक नमान करून थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धावी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथेक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथेन मोरयेचो नमान आयकतच तिच्या कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे भेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. तवळ मरी म्हणूं लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक कथा. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकांतय संतोशान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक सक्तेवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो खाकोलत संततेतावन संतते पर्यान. आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वडपण चिंतेल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदारांक ऊंस सनातावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक ऊंस उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवोवन दाखयली दया अब्रामाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. मोरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बुकसुपातका आमची वाडोवं बाबात आमचो. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत म्हणलो अनुभव मोरयेचो जावंक पावलो. हर एक रितीन तिच्या जिवितांत देवाचो सांगात, देवाचें हाजीरपण आनी देवाच्या मिसावांक तिका विंचलेलें हर एक रितीन एक देवाचें बेसांव म्हूण समजून घेवन हांव सर्वेस्पराची वडवीक गाथा म्हणलें चिंता आपुतीन उसारलें. तिच्या तोंडान तें उसारलें मात्र न्ही, आपल्या जिणेन ती जियेली आनी ह्या खातीर एलिझाबेथीची भेट करूंक ती वेता. हर एक रितीन
आमच्या जिवितांत सोम्याची भेट सदांच जाता. जशें मोरी एलिझाबेथीक भेटोंक वता आसतना आपले उदरी जेजू बाळ तें आसलें आनी हर एक रितीन तें हाजीर पोवणो एलिझाबेथीच्या उदरी आसल्या जुआंव बाप्तिस्तान तें भोगलें, अनुभव केलो आनी उल्हासान उडी मारली. तो संतोष वर्णूंक जायना तसलो ताच्या जिवितांत खड्डीत जावन तो अनुभव जालो. एलिझाबेथीन तें आपल्या तोंडांत उसारलें आनी हर एक रितीन तें जेजूचें हाजीरपण तिच्या जिवितांत भोगिल्लें तिणें व्यक्त केलें. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमकां आमच्या घरांनी सैरी येता आसतना व्हड खोशी. सदांच आमच्या कुटुंबांत आसच्या सांद्यां संगी जियोवचें जिवीत केवल एक सादारण जिवीत जावन समकत आसतना कोणी आमकां भेटोवंक आयल्यार व्हरतो संतोश जाता. आनी जेन्ना ती तांचो अनुभव तांची बोगणां उसारता आसतना आमी आमच्या जिवितांत जाल्लीं बोगणां उसारता आसतना आमचो संतोष उदोडतो जाता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, ह्या सगळ्या बेट्यांनी आमी हर एकल्याक भेटता आसतना सोम्याक दिवंक आमी सक्तावंगी म्हणलें आज विचारूंक जाय. मोरी केवल आपणाचें व्यक्तित्व घेवन एलिझाबेथीक भेटोंक वचोंक ना. सर्व रितीनी देवान केल्लें बरेंपण नियाळन जेजूक घेवन ती गेली आनी हर एक रितीन देव कितें आशेता तें तिणें एलिझाबेथीक केलें आनी हर एक रितीन सेवेची व्यक्ती ती जाली. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हर एकल्याची आमची भेट पेल्याक भेटता आसतना जेजूक दिवंक शकतागी. आमी आमच्या जिवितांत जेजून शिकयल्ली ती वाट, जियेल्ली ती वाट, चमकल्ली ती वाट आनी पाळिल्ले ते शेगूण हर एक रितीन आमी जियेल्यार मात्र आमकां आनी एकल्याक जेजूक दिवंक जाता. नाजाल्यार आमी आमचेंच व्यक्तित्व पेल्याक प्रगट करूंक शकता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज मोरी एलिझाबेथीची भेट केल्ली परब आचारसीता आसतना देव आमकां तेंच विचारता. हर एक आमच्या कश्टा दुखांनी जेजूचें हाजीरपण आसा. जर तर तें हांव उक्त्यान भोगून तें बोड आनी सकत म्हज्या जिवितांत अनुभव करता त्या दाळा म्हजे कश्ट व्हडले म्हूण भोगनात आनी एकल्याचे कश्ट समजूंक म्हाका साध्य जाता. त्या खातीर झेफानिया प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपांत स्पश्ट करून त्या लोकांक सांगता, हर एक रितीन तुमचे कश्ट आनी तुमच्यो अडखळी सगळ्यो देवान पयस केल्यात. ताजें हाजीरपण तुमी भोगा आनी संतोश पावा. कित्याक हर एक तुमच्या कश्टाक आंतान तो आसा म्हणलें भोगाप तुमचें थंय आसूंक जाय. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या हर एका जिविताच्या परिस्थितींनी सोमी आसा, सोमी समकाता. हांव ताचें हाजीरपण बघून तें हाजीरपण म्हज्या जिविताक व्हरतें म्हणलें लेखता आनी पेल्या कितें हाजीरपण पाठयता जाल्यार म्हज्या क्रिस्ती जिविताचो खरो अर्थ हांव समजूंक शकता आनी जियोंक शकता आनी पेल्याक पाठोवंक शकता. ह्या खातीर देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. उंडो आनी बायन बापा तूं स्विकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रुपांतर कर. मरये परी जीवन आमचें तुका भेटयता, जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता. जिनी देणी आमची तुका भेटयता, सुखांत तशें दुखांत तुजेर पातयता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घे. भोव मोगाच्या बापा भगवंत, हांव कुंवार मरयेन आपले मावशे भयणीक केल्ली मोगाची सेवा तुका मानली. तशेंच मानो तुका आमची भेटवणी आनी ह्या आमच्या सोडवणीच्या बलिदानांत ओपलेल्यो सगळ्यो आमच्यो मोगाच्यो करण्यो
हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. एलिझाबेथीक भेट दिवंक गेल्ले नित्यांकुवारी मरियेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता. हांव तुका वंदिता, तुजी कीर्ती परगटता. आपल्या अंकुवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आणि सस्नीक प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबार आसो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा करोस्तूम पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमीस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमीस्त मनशां पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सोगोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर. तांकां आनी द्विस्ते खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती, भगिवन जुजे दुसरो निश्कळंक पती, भगिवन धर्मदूत, भगिवन आर्नल जॉन्सन, जुजे फ्रेंडाडा मिशन एसपीटीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्यारच वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सोवे आसो. तुमची सवय आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हाका पावना जेवतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ये सोमिया दयेन ये सोमिया मुझ्या काळजाच्या बिडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मोजा काळजा सोरा. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा कुंवार मरयेच्या कुशव्यांत असलेल्या तुझ्या पताक वळखून जो हांव संतोसलो, आतां आमी सेवलेल्या संस्कारांत त्याच तुझ्या पुताक वळखून आमची काळजां संतोष बरीच जाल्यान हे तुजे प्रितीचे देणे आनी तुझ्या मोगाची सर्व कर्तृत्वां हांगा आनी सर्गार जेजूचे आनी आमचे माये बराबर सगळी तुजी पवित्र सभा वाखाणूंक पावो. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुका जिनियेच्या पैनारा वाजता एक सुरो समकना मोरये मायेक उलो मारता कसलीच बिरान म्हाका ना. ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे. पावय शाबीत आमकां जेजू लागीं ये मोरये ये तूं ये.